एमएलए उखलून व्हरप हेका एक मर्यादा आसा न्हू. ते ज्या तरेन ताका सोपणा वयल्यान देंवोवन तितको सांगलें न्ही, ती घटना एकदम दुर्दैवी आसा, चुकीची आसा. तुम्ही म्हणटा की त्या पीआयचेर एक्शन जावपाक जाय. चुकीचें जाली मरे ताका कितें एक्शन खंयच्यान ट्रान्सफर जे सरकाराक सांगला की जर काही चुकीचें जर सगळें घडिल्लें आसा, त्या वेळाचेर कितें जालें की ताका त्या वटेच्यान उखलून काडटना ऑर कितें करतना समजा तो म्हणजे आडे वेडे कितें घेतले आनी त्या वेळाचेर वयर सकयल जालें, ताजेर चुकीच्या पद्दतीन जर जालां जाल्यार ताजेर योग्य एक्शन जावंक तुम्ही जाय. चुकीचें म्हटलें आतां, सो तुमी म्हणटा की तेजेर एक्शन जावपाक जाय पुलीस ऑफिसराचेर काय जावपाक जायना? जे कारण हातून- तुमी मान्य केलें चूक हय, जाली. ज्या मॅन हँडलिंग जातना म्हणजे ताणें बीन रिबट करतना आपल्याक व्हरूं नये म्हणून हाका ग्रिल्साक धरलो, मागीर तरी ताका तशें काडटाले थंयच्यान, कारण तें ऑफिस हें करपाक जाय अशेंच आसा न्ही तें. चार पांच पुलीस आसतना वांगडा इतले पावर ना हेंचे कडेन ते उखलपाक, हेंकां इतले फीड ना पुलीस सुद्दां की चार पांच जाण वांगडा व्हरता एकट्या एक्शन मनशाक. जावपाक जाय पुलिसाचेर, तेचेर तुमी आन्सर करिना. ऑफिसराचेर एक्शन हय, हांवें सांगलें मरे. हांवें खंय तूं परत परत कितें हांवें ना म्हटलें हांवें? ऑफिसराचेर एक्शन जावपाक जाय की ना? ज्या Specific. त्या जाग्याचेर समजा चूक जाल्ली आसा, समजा ताका जर समजा हँडलिंग करपाक ताजी इन्क्वायरी जावची आनी इन्क्वायरी जातना ताका योग्य ती कारवाई ती करची. परत आनी कशी म्हणजे खंयचे भाशेन सांगू?